तें काबार जावचें ना. सासणाच्या सासणाक तें काबार जावचें ना, कारण देवान तें तुका आनी म्हाका दिल्लें आसा. मोगा बाबरानो, आमी पयल्या राजाचें शिकप सोंपयल्लेंच आसा. तर आयज सावन आमी दुसऱ्या राजाचे पुस्तकाचें शिकप करतले. ह्या पुस्तकाची थोड्याच उतरांनी आमी माहिती पळोवया. ह्या पुस्तकाच्या पयल्याच आविसरांत आमकां पळोवंक मेळटा की आहाबाचो पूत अहजा शोमरोनांत इस्रायलाचेर राज्य करूंक लागलो. ह्या घडणे वरवीं ह्या पुस्तकाची सुरवात जावंक पावता. आहाजाच्या कामाची सुरवात पयल्या राजाच्या निमाण्या आविसरांत जावंक पावली आनी दुसऱ्या राजाच्या पुस्तकांत ती खबर चालूच उरता आनी ह्या सुवातेचेर ती आमकां पळोवंक मेळटा. दुसऱ्या राजाचें पुस्तक पयलो आविसर हातून आहाब आनी जिजबेल हांचो पूत इस्रायलाचो राजा ताच्या माळयेवेल्या कुडांतल्यान सोंकला पडलो आनी ताका मार लागलो. दुसऱ्या राजाचें पुस्तक पयलो आविसर आनी पयल्यो 2 वळी आतां आमी पळोवया. म्हाका दिसता की तो खूब सोरो पियेल्लो आसूं येत म्हणून तो वेल्यान सोंकला पडलो. उपरांत जिवंत देवा कडेन आदारा पासत ताणें वचूंक जाय आसलें, पूण तो बालजबूल आजे कडेन गेलो. जशें जिजाबेल हाणें ताका सांगलें त्या प्रमाणें ताणें केलें. जिजाबेल ताजी आवय जावन आसली आनी आवय जाचेर विश्वास दवरता ताजेर पुतूय विश्वास दवरतालो. आहाज वो इतलो दुखवलेलो आसलो की आपूण बरो जातलो काय ना हाचेर ताका कांयच समजनासलें. ताका जाणा जावन घेवंक जाय आसलें की आपूण बरो जातलो काय जावचो ना. आनी ह्याच पासत तो बालजबूल हाजे कडेन गेल्लो आसलो. दुसऱ्या राजाचें पुस्तक पयलो आविसर 3री आनी 4थी वळ आमी पळोवया. ह्या सुवातेर एलियाचें निमाणें काम आमकां पळोवंक मेळटा. तो त्या दुतांक मेळूंक गेल्लो आसलो आनी ताणें तांकां सांगलें, इस्रायलांत देव ना म्हणून तूं बालबुजूल हाजे कडेन गेलो. आनी ताणें बाकीत केलें, राजा केदींच बरो जावचो ना म्हूण. ताजो हो संदेश घेवन दूत परत गेले आनी एलियान जें कितें उलयलें ताची समजणी ताणें ताका दिली. त्याच आविसरान आतां आमी मुखार पळोवया. 7वी आनी 8वी वळ. ह्या सुवातेर आमकां एलिया संबंदी चड खबर पळोवंक मेळटा. मोगाळ बाबणानो, लक्षांत दवरात की वो आहाजा राजा जिजाबेल राणीचो पूत जावन आसलो. तिणेन एलियाक जिवंत मारूंक परवानगी दिल्ली आसली आनी ती ताका मारूंक पळयताली. एलियाक दवरून दिणाऱ्याक व्हड इनाम तिणें जाहीर केल्लें आसलें. मोगा बाबणानो, अशी एक म्हण आसा की जाचो नास लागीं पावलेलो आसा ताका कितें तरी वेगळेंच येवं जाता. आमी जें कितें ह्या सुवातेचेर म्हणटात तें आहाबाच्या गराब्या संबंदी म्हणटात. आहाबाचो गराबो आमकां ह्या सुवातेचेर दिश्टी पडटा. देवान जरी व्हड विजमीत केल्ली आसली तरी आहाब आनी ताचे बायलेन म्हणजे जिजबेलान वायटूच करून केल्ल्यो आसल्यो आनी त्यो संवसाराक दिश्टी पडटाल्यो. तांणी देवाशी येवन आपणाच्या पातकाचें बोगसणें केदींच मागूंक नासलें आनी
तांचो शेवट खूब वायट तरेन जावंक पावलेलो आसलो आनी तांच्या पुतानूय देवाची आज्ञा जाणा जावन पयस केल्ली आसली. मुर्ती पुजा करप हो ताचो धर्म जावन आसलो. आहाब आनी ताची बायल जिजाबेल हाणें आपल्या पुताक हेंच शिकयल्लें आसलें. खरो देव कोण हें जाणा जावन सुद्दां ताणें व्हड पातक केल्लें आसलें. मोगा इश्टानो, म्हाका एलियाचें ह्या सुवातेचेर व्हडपण दिश्टी पडटा. तो खऱ्यांनीच धाडशी मनीस जावन आसलो. तो कोणाकूच भियोन वागून आसलो. तो तोंड पळोवन न्याय कोणाचोच करिनासलो. सत आसा तें सत आसा हेंच दाखयतालो. जें फोट आसा तें फोट आनी खरें तें खरें अशेंच ताणें केल्लें आसलें. ताणें राजाचें जिवीत वो वागणें लिपोवन दवरूंक नासलें. देवाच्या मनशान कशें वागूंक जाय आसलें तशेंच तो वागतालो. आयचे सोबेचे वडील कशें वागतात हें तुमी पळयात. तुमकां सांगपाची गरज ना. ते आयज कितें करतात आनी कोणाचो मोग करतात हें सांगपाची गरज ना. लोकांचें तोंड पळयतात आनी त्या प्रमाणे ते संदेश दितात. अशें जर जालें जायत जाल्यार देवाचो वावर मुखार वेतलो अशें तुमकां दिसता मोगाळ भावणानो? ना. तर आमचें ओय तें ओय आनी ना तें ना अशें वागणें आसूंक जाय. ह्या सुवातेर एलिया जें कितें उलयलो तें लोकांनी आयकलें. खरें पळयल्यार एलिया रानटी मनीस जावन आसलो. ताणें कसलीच वायट गजाल लिपोवन दवरूंक ना, जावं ती राजाची वो देशाची. देवाचो मनीस म्हणून ताणें आपणाचो सदांच वावर मुखार व्हेल्लो आसलो. देवाचो मनीस म्हण ताका सगळे जाण वळखताले, कारण तशें ताचें जिवीत जावन आसलें. आयज मोगाळ भावणानो, आमी क्रिस्तां थंय जियेतात. क्रिस्त आमचो देव आसा म्हूण आमी संवसाराक सांगतात, पूण आमचे भितर क्रिस्त आसा काय ना, आमचें क्रिस्तांवपण आयज संवसाराक दिश्टी पडटा काय ना हें केन्ना तुवें पळयलां? आयज हो प्रश्न तूं तुकाच विचार. तुजें जिवीत कशें आसा? मनशांनी तुका आयज कोण म्हणून पाचारलेलो आसा? आमच्या जिवितांत आयज जायते तरेच्यो अडचणी येतात. तेन्ना आमी खंय वेतात? कोणा आमी उलो मारतात? आमी जावन आसा देवाचे खरे झुजारी, खरे सैनीक, पूण आमचें वागणें देवाक मानता तसलें आसूंक जाय. तेन्नाच आमी खरे ताजे सैनीक जावंक शकतले. ह्या सुवातेर एक सरदार आमकां दिश्टी पडटा. ताणें काकूत मागली आनी देवान ताका आपणाची काकूत दाखयली. 15वी आनी 16वी ओळ. ह्या सुवातेर एलियान परत एकदां देवान केल्ल्या बाकिताचो उगडास धरलेलो आसलो. ह्या वेळार आहाबाच्या गोरेण्याचो नाश जावचो आसा हें ताणें सांगलेलें आसलें. ओमरी आनी ताजो पूत आहाब आनी ताजो नातू अहजा हे सगळे वायटूच जावन आसले. तातूंतलो एकलोय बरो नासलो. तांणी व्हड दुश्टपण केल्लेलें आसलें. देवान तांकां बरीच खास्त दिल्ली आसली. तांचें सगळ्यांहून व्हड पातक जावन आसलें तें म्हणजे ताणें जिवंत देवाक सोडून संवसाराच्या देवाची पुजा केल्ली आसली. सैतानाची तांणी भक्ती केल्ली आसली. आयज सुद्दां देव असल्या लोकांचो द्वेश करता, पूण जेजू क्रिस्ताच्या मध्यस्थे वरवीं तो सोंसणीकायेन आसा. दुसऱ्या राजाच्या पुस्तकान आनी दुसऱ्या आविसरान एलियाच्या जिविताचो शेवट दाखयल्लो आसा. उज्याच्या रथान बसून एलिया स्वर्गार वेता आनी ताच्या उपरांत आलिशा आनी म्हत्वाची सुवात घेतलेली आसली. तशेंच
ह्या आविसराच्या निमाण्या स्वातेर वायट भुरग्यांच्या जिवितांत आयलोलें दूख, तांकां वाशाला वरवीं आयलोलें मरण आमकां पळोवंक मेळटा. तर पळोवया दुसरो आविसर आनी पयल्या 4 वळींनी. ह्या स्वातेर आमी पळयतात की आलिशान फाटल्यान रावचे म्हणून एलिया खूब व्हड प्रयत्न करता, पूण आलिशा ताका सोडूंक तयार ना. ताका खबर आसली की ज्या दिसा एलिया पृथ्वी सोडून वेतलो तेन्ना दोनी देव एलियाक आपणाच्या घरा व्हरतलो, आनी ही वेळ आलिशाक चुकोवंक नाका आसली. मोगा बावडानो, आलिशाक एलियाचें कितें जातलें हें खबर आसलें, कारण एलिया खूद देवाक वळखतालो आनी देव ताका वळखतालो. एलियाक देव उखलून व्हरतलो आसलो हें आलिशाक बरे भशेन खबर आसलें. मोगा बावडानो, आयज काल लोक खबर काडच्या पासत वेगवेगळ्या सुवातांनी वेतात आनी वेगवेगळ्या लोकांकडल्यान माहिती ते एकठांय करतात. तांकां आपणाचें भविश्य आयकूंक बरें लागता. थोडे लोक गाडयेपण करतात आनी आपणाचें मुखार कितें जातलें हें ते विचारून घेतात. अशे तरेचें जायते तरेचें पातक आमकां ह्या संवसारांत दिश्टी पडटा. तुमी रस्त्यान वेता आसतना पळयलांच आसतलें, पोपट घेवन कांय जाण रस्त्याच्या देगेक बसलेले आसतात. तांच्या मुखार मनीस येता आनी ते आपणाचें नशीब पारखूंक सांगतात. जें कितें ते लोक सांगतात तें ह्या मनशांक बरें लागता. आपूण कितें जातलो, आपणाचो धंदो कसो चलतलो, आपणाक खंयचे वटेन फायदो मेळटलो, अशेंच ते तांकां विचारतात आनी ते जें कितें तांकां सांगतात ताजेर ते पातयेवन रावतात. खरेंच आयज सैतानान हो आख्खो संवसार आपणाच्या हातान घेतलेलो आसा. सैतानाक जाय संवसारांतल्या सगळ्या लोकांनी आपणाची पुजा करची, फोटींगपण ह्या संवसारांत चलोवचें, बरेपण ह्या संवसारांत कांयच उरचें न्हय. हीच येवजण सैतानाची जावन आसा. एक रस्त्याचे कोडेक बसलेलो मनीस जर आपणाचें भविश्य पारखिता तर देव आसून कित्याक उपेग? खरो आनी जिवंत देव तुजें भविश्य नको? देवाक कांयच आगोड ना. पूण आयज आमी नकोत की देव कोण आनी आमी ताका कसो उलो मारूंक जाय, आमी ताजेशी कशी येवंक जाय हेंच आमकां खबर ना. खरेंच मोगाळ बाबडनो, देवाच्या उतरान इतलो मोग भरलेलो आसा, इतलें दादोसपण भरलेलें आसा, त्या पासत आमी तें वाचूंक जाय. तातूंतलो अर्थ जो कितें आसा तो आमी घेवंक जाय. तातूंत सगळे तरेची जाणवाय आसा ती आमी घेवंक जाय. आयज एक इश्ट दुसऱ्या इश्टाक वायट संवय शिकयता, पूण बरें कोणूच शिकोवणारो ह्या संवसारांत ना. कारण बरो म्हणटा तो कोण नाच. आसा तो एकलोच दोनी जेजू ख्रिस्त. तोच जावन आसा उत्तम आनी बरो. आमच्या सगळ्या अडचण्यांनी तोच आमकां आदार दिवंक शकता. आमकां ताजीच काकूच जाय, ताजीच दया जाय. ताज्या शिवाय आमी कांयच करूंक शकना. जायते क्रिस्तांव अशें म्हणटात की आमी खरे क्रिस्तांव, आमकां देवाची उतर शिकपाची गरज ना. मोगाळ बाबडनो, क्रिस्तांव व नांवावेल्यान जायना, तर ताज्या कोडण्या उद्देशी जाता. क्रिस्त जर तुज्या थंय ना तर तूं क्रिस्तांवच न्हय. क्रिस्त बेश्टोच ह्या संवसारांत आयलो अशें जातलें जर तूं तुका जाय तसो वागलो जाल्यार. आपणाच्या कुडी पसत आयज मनीस सगळेंच करता, पूण देवाच्या पसत कितें करता जायत? देवान संवसाराचो तो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या पुताक दिलो. पूण तुवें आयज संवसाराक कितें दिलां आनी देवाक कितें दिलां? काय संवसार तुज्या भितर चल्लेलो आसा, काय देवाच्या आशने तुज्या भितर चल्लेले आसा?
हातूंतलो खंयचो जबाब सारको जावन आसा. मोगाळ भावा, आयज हांव जाणा तुका जायतें दूख आसा, जायते त्रास आसा, तूं अडचणांनी वेता, तुजी कामां कसलींच जायना. पूण एक तूं उगडास दवर. देवाच्या ओतम्यांक तूं नाकारूं नाका. देवाच्या ओतम्यान व्हड बळ भरलेलें आसा. खरें एलिया स्वर्गार गेलो, पूण आलिशाक दोबरादान देवाचो वांटो मेळ्ळो. देवान ताका भरपूर आशिर्वादान भरलो आनी जीं कामां एलियान करूंक नासलीं ती पासून आलिशान केल्लीं आमकां पळोवंक मेळटा. तर आमकां हाज्या फुडल्या कार्यावळींनी पळोवंक जाय की आलिशान कितें केलें आनी देवाचो हात ताचेर कसो आसलो. हें जर आमी बारीकसाणेन शिकले तर आमकांय देवाचो व्हड आशिर्वाद मेळटलो. आमी आयज देवाचो वावर कसो करूंक जाय हेंय देव आमकां शिकयता. आमी संवसारांत येवन थोडेच दीस जिवप, उपरांत मरोन वचप, इतलेंच जिवीत न्हय, जिवीत खूब व्हड जावन आसा. तें काबार जावचें ना. सासणाच्या सासणाक तें काबार जावचें ना. कारण देवान तें तुका आनी म्हाका दिल्लें आसा. आमी जाणा की देवान कितलीं व्हड विजमितां फाटल्या ताचे पोरजेच्या जिवितांत केल्लीं आसलीं ती. आनी आयज देव आपणाची विजमितां तशींच चालू दवरता. दोनी जेजू म्हणटा, काल, आयज आनी सदांकाल आपूण तोच. आपूण केदींच बदलो ना. आनी हें खरें जावन आसा. काल जी पोरजां ह्या संवसारांत आसली ताजो तो देव जावन आसलो. आयज जी पोरजां ह्या संवसारांत आसा ताजो तो देव आसा. आनी हाज्या मुखार जी संवसारांत पोरजां येवची आसा तांचो तो देव आसतलो. मोगाळ बाबळांनो, देव सगळें करूंक शकता. आनी आयज पासून जें कितें ताणें केलां तें सगळ्याहून उत्तम आनी बरें जावन आसा. आयज ह्या वेळार देव आमकां जायत्यो गजाली शिकयता. देवाचो आशिर्वाद आमच्या थंय आसा. तर मोगाळ बाबळांनो, वेळ जायत येता. ह्या वेळार आमी देवाचें उतर हांगा सोंपोवया. आनी एक हांव तुमकां विचारतां, देवाचें उतर कशें तुमकां लागता हें हांव जाणा जावंक पळयतां. आयजूच तुजी चीड बरय आनी म्हाका कळय. आनी तुजी कसलीय मागणी आसा जाल्यार तीय कळय. तर मोगाळ बाबळांनो, ही कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळींत आमी परत मेळुया.